पीपल ग्रासरूट हेचेर काम करता तांकां ह्यो ट्रेनींग दिवचें काय म्हणून दिवपाची गरज आहा काय म्हणून म्हज्या हितून ह्यो रिफ्रेशर कोर्स सगळ्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान काम करता न्हू तांकां बेजिकली रिफ्रेशर कोर्स दिवंकूच जावं त्या क्लास 4 लेवल और ब्युरोक्रेट्स रिफ्रेशर कोर्स जावंकूच जाय संवय पडलेल्या कडेन हा गव्हर्मेंट जॉब हा न्हू गव्हर्मेंट जॉबाचे लागले न्हू तांकां एक लिनियनिटी मेळटा ओके हांव तेचेर आतां चड हें करिना पुणून कालचो इन्सिडेंट जो बिचोलेम घडला आनी यूथ हें जावन इलेक्ट्रिक्यूट जावन एक्सपायर जाला तेजेर हांव दोनूच उतरां उलयतां की कित्याक जो आयज रिपोर्ट येयला चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियराचो की तेणें पॉयंट आवट केला बेसिकली तो फॉल्ट जावन आसा एका फॅक्ट्रीचो म्हणून तेचो रिवर्स पावर जावन तेचो इन्वर्टराचो स्विच कितें ह्या फॉल्टी आसोन तो पावर लायनी घेवन तो एक्सपायर जालो ही अजापाची गजाल दिसता म्हाका कित्याक आतां गव्हर्मेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट प्रायवेटांचे पावर घेतात ते सोलराचे वा आनी कितें दुसरे पावर आहा पळय ते एक्स्ट्रीस पावर जाता पळय ते आपण हेका डिपार्टमेंटाक घेतात आनी पब्लिकाक दितात पूण म्हाका एक क्वेश्चन आहा हे जे पावर सप्लाय करतात तेंचे ते लिस्ट घेवन पिरियॉडीक तेंचे चॅकींग आसता और ते वन्स ह्यो पाटी कनेक्शन दिलें म्हणून जाल्यार सोडलें आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून कोण पावर दिता पळय तेची तेचो हें करतात काय म्हणून चात्ता हांव वो तुमी पिरियॉडीक इन्स्पेक्शन करून ते सारकें आहा जाल्यार पयल्यान वो पळयतात हो क्वेश्चन म्हजो जरी तो तुमी पळयलो तो हो पावर हें सहज जाता आनी दुसरें फूंय जाता हें जाला जाल्यार तुमी तेजेर एक्शन घेवंक जाय मोस्टली सगळ्या घरांनी लेगून इन्वर्टर्स आहा आनी हे मेंटेनन्स सायडीन जाता पळय तेन्ना त्यो एक करंट रिवर्स फ्लो जाता केन्नाय सगळें हें जायना सारकेंच आसना आतां कालची ह्यो कॅज्युअलिटी जाल्या म्हणून तुवें ह्या इंजिनियरान वर हें दिलो क्लॅरिफिकेशन दिलें हे कितले आहात आनी कितल्या जाणांचो लायफ तुमी घेतले हेचेर तुमी कितें डिसिजन घेतलां आनी हेच्या फुडें कितें एक्शन घेतले तुमी मागतात आमचे दोनूय फिडर आमी दोनूय लायनी बंद केल्यो म्हणून वेल पूण मोदें तेजे मोदें कोण हे पळय हे फिडर हें दितात पळय ते तेंचें कितें केलां तुमी आनी हेच्या फुडें तशेंच घालतले तुमी हेचेर एक्शन घेवंक जाय हे यूथ मरत रावतले आनी तुमी दुसऱ्यांचेर पॉयंट आवट करीत रावतले लास्ट टायम हांवें आवाज केल्लो जायत्या जाणांनी आमी आवाज केल्लो तेचेर तुमचें कांय हें नासलें दिनात तुमी PPE किट दिवपाक लेट करतात तशेंच वर्कर्सूय आहा पळय ते PPE किट दिल्यारूय ते यूज करनात आनी विचारल्यार म्हणटात आमकां कडेन जायना ते कन्विनियन्साक लागून आमी बेश्टे बेर हँडांनी हितूनी करतात आनी जायत्या फाटी पळयलां हांव एक्सपोज करपाचो आसलो पूण तेंच्या सुपरवायझरांच्या तांकां सांगून तुमी काम करात म्हणून तांकां हें केलें पूण आतां ह्या स्टेजीर पावला हो आतां ह्यो क्वेश्चन तुवें घातलाय रिफ्रेशर कोर्स आनी तांकां ट्रेनींग दिवचें पडटलें आनी हेच्या फुडें PPE किट यूज करना जाल्यार तांकां तुमी एक स्ट्रिक्टली एक्शन घेवचें आनी जरी तो डिपार्टमेंट फेल्स टू गिव PPE हे डिपार्टमेंटाचेर एक्शन जावचें खंयच्या सरकारी खात्यांक जे ग्रासरूट लेवलाचे जे कामगार जे काम करता हांकां खंय तरी सेफ्टी जी आसा सेफ्टी इक्विपमेंट जे आसा मशिनरी जे आसा तांकां दिवपा जाय काल आमी इन्सिडंट जो पळयलो बिचोलीन जो मनोज जांबावलेकर हेची डेथ जाली खंय तरी जे आसा हे नेग्लिजन्स आसा मागीर डिपार्टमेंट कितें सांगू न्ही रिजन पूण नेग्लिजन्स जे आसा हे नेग्लिजन्स थंगसर जाल्ले कडेन आसा आनी जे सेफ्टी मेजर जे आसा सेफ्टी इक्विपमेंट जे आसा ही तांकां थंगसर जाय तशी मेळना ताका लागून आमी पळयता की स्पेशली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक कितलेशे जे लायनमॅन नाल्यार उरले वर्कर्स जे आसा हे इंजर्ड जाता तेंची डेथ जाता ह्यो दुर्घटना घडत आसता कोणा पडून वचना हितू खरें म्हळ्यार
जो मिनिस्टर्स आसा CM हेणी तूं लक्ष घालपाक जाय. कित्याक काय म्हळ्यार हे वर्कर्स जे आसा हे खंय तरी आपल्या जिवाचे हाल करून ते खंय रिस्क एक घेवन ते काम करतात. लायटी खांब्यार चडप भरपूर रिस्की काम, ते रिस्क घेता कित्याक म्हळ्यार लोकांक खंय तरी लायट मेळपाक जाय. आनी हे रिस्क घेता आसतना तांकां सेफ्टी जी आसा हे डिपार्टमेंटान तांकां प्रोवायड करपाक जाय. आमी आयज काल पळयता की वयर जे पदाचे जे ऑफिसर जे आसता हांकां सगळें मेळटा, सगळी फॅसिलिटी मेळटा, पूण सकयल जे लेवलाचे ग्रासरूट लेवलाचे जे प्रॅक्टिकली जे काम करता हांकां कांयच सेफ्टी आसना. ते मागीर खंयच्या डिपार्टमेंटाचे आसूं न्ही. त्या खातीर म्हाका दिसता CMान हितून लक्ष घालपाक जाय. आनी आतां हे तुमी तुमचे वर्कर्स जे आसा गव्हर्मेंट सर्वंट जे आसा हेंची जिवा वांगडा न खेळटा, तेंची फॅमिली वांगडा न खेळटा तुमी खंय तरी ह्यो सेफ्टी इक्विपमेंट ज्यो आसा ह्यो तुमी प्रोवायड करा. आमी पळयता की सरकार जे आसा एक बारीक बारीक फंक्शनां तुमी करोडांनी जे इन्वेस्ट करता, काबार करता, कितली करोडाची बील दाखयता, पूण हीच जर तुमी हे बरी जर मशिनरी आनी बरी सेफ्टीचे इक्विपमेंट जर तांकां जर दिले जाल्यार म्हाका दिसता कितलेशे इन्सिडंट जे आसा, कितले एक्सिडंट जे आसा हे हांगसर जावपाक पावपाना. आनी खंय तरी फॅमिली ज्यो आसा फॅमिली तेंचो संवसार जो आसा हांगसर बरे भशेन चलतलो. इश्टान तुमी जाणत आसतले की बिचोले एक घटना घडली की खांब्या वयर लायटीचे काम करपाक लागून एक वर्कर चडलालो इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंटाचो. ताका शॉक लागून आगताक मरण आयलें. इश्टानो हे जेन्ना आमी पळयतात किंवा अश्यो तरेच्यो घडणुक्यो घडटात त्यो पळयल्या उपरांत आमच्या लक्षात एक गजाल येता, ती म्हळ्यार जे मुळाव्या थळार किंवा ग्रावंड लेवलार जे वर्कर्स आसतात तांकां प्रॉपर सेफ्टी दिवपाची गरज आसा. तांकां प्रॉपर सेफ्टी दिवपाक जाय, तांकां प्रॉपर ट्रेनींग दिवपाक जाय आनी वेल ट्रेन जाता त्या वेळार तांकां तशा तरेची कामां करपाक लावपाक जाय. आतां हातूंत कोणाची चूक आसली नकळो आमी, पूण अशें दिसता की अश्यो घडणुक्यो ज्यो घडटात त्यो निश्काळजीपणाक लागून घडटा अशें दिसता आमकां. कित्याक तर एका जाग्यार जेन्ना लायटीचें काम दुरुस्तीचे जे लायट आहा ताजे दुरुस्तीचें जें काम आसा तें चालू आसता त्या वेळार वायरलेस करून एक तर DP जो स्टेशन आसता थंयसर तरी एक मनीस आसपाक जाय आनी काम करता थंय एक मनीस आसपाक जाय. तशें आसल्यार तांकां ऑर्डर दिवची पडटा की बाबा अशें काम चालू आसा तेन्ना ते शट डावन करून ते काम करूं येता. आनी अचानक जेन्ना अशें घडणुक्यो घडटात किंवा अचानक कोणाक तरी शॉक येता काम करतना तेन्ना जाणीव जाता आमकां की हे जे चल्लां तें बरोबर न्हय. आनी हांगा मनशाच्या जिवाची किंमत त्या डिपार्टमेंटाच्या लोकांक कळना वा थंय जे ताच्या वयर जे काम करणारे आसात, जे साहेब लोक आसात तांकां तेची किंमत कळना वा जे मुद्दम करतात की अशें दिसता की जे कांय कामगार आसात ते जे मुद्दम करतात कशें दिसतात की बाबा तुका जर नेमला की बाबा अमके कडेन काम चालू आसा आनी थंयसर स्टेशनाचेर एक काम आसा, जो मनीस आसा तांच्या भितर कॉन्टॅक्ट जावपाक जाय की शॉक येयल्यार किंवा शॉक येवपाची शक्यता आसात त्या वेळार तांच्यांनी शट डावन करपाक जाय. जो मेरेन हांगाच्यान तांकां मॅसेज पावना की बाबा ऑन करा म्हणून तो मेरेन ती करपाक जायना. आतां अशें म्हणटात की ही इन्वर्टराक लागून शॉक येयले अशें म्हणटात, पूण जे ग्रावंड लेवलार आसात गव्हर्मेंटाचे जे सरकारी जे कामकाज करतात किंवा सरकारान सरकारचे वेगवेगळे डिपार्टमेंट आसात त्या प्रत्येक डिपार्टमेंट अशे ग्रावंड लेवलार जे काम करणारे आसात वर्कर्स तांकां प्रॉपर ट्रेनींग दिवपाक जाय. त्या बरोबरच प्रॉपर ट्रेनींग आनी तेंच्या सेफ्टीचो विचार जावपाक जाय. हांवें तर स्वता पळयलां की जेन्ना जे खांब्यावयल्यान घरांत लायट येता त्या वेळार ते खांब्यार चडटात तांचे कडेन प्रॉपर हँड ग्लोव्स नासता, रबरी ग्लोव्स नासतात, ना कसले बूट नासतात, बाबा सेफ्टी बूट आसतात ते नासतात. आनी किंवा पावसाच्या दिसांनी जेन्ना काम करतात तेन्ना खूब डेंजर आसता. ते गॉगल्स आसपाक जाय, सेफ्टी ग्लोव्स आसपाक जाय, ह्यो सगळ्यो गजाली तांचे कडेन नासतात. केन्ना केन्ना तांचे कडेन इन्सुलेशन टेप सुद्दां नासता, इन्सुलेशन करतालो जाल्यार टेप सुद्दां नासता. हे बरोबर दिसना. कित्याक तर आमी जेन्ना काळजी घेतात तेन्ना वर्कर्स जे काम करतात तांचो जीव वाठोवपाक शकतात. एक वर्कर्स जेन्ना मरता किंवा एक यंग आसात ताचें जर लग्न जावन ताका भुरगेपणां आसात आनी तो जेन्ना मरता तेन्ना अवकळा येता त्या घराचेर, त्या फॅमिलीचेर. हे सगळे लक्षात घेवन जी डिपार्टमेंटां आसात गव्हर्मेंटाची, सरकाराची
तांच्यांनी तांकां प्रॉपर एक तर सेफ्टी दिवपाक जाय, प्रॉपर ट्रेनिंग दिवपाक जाय, त्या नंतर तांकां कामाक लावपाचें. नातर अशेच जीव वगडात रावताले आनी अशेच कांय घराण्यांक मार येतालो, कांय कुटुंबां उध्वस्त जातालीं. हे जावचें न्हय म्हणून दुसरे फावटी जेन्ना सरकार अशा वर्कर्सांक काम सोंपयता, हातात तांचें काम दिता, तेन्ना तांकां प्रॉपर ट्रेनिंग दिवपाक जाय, तांकां सेफ्टी दिवपाक जाय, अशें म्हजें म्हणणें.